नमस्कार. हांव सौ रेशा राजेंद्र चोडणकर, कुमारजुंव्यान रावता. आयज आमगेर हे सोबीत अशें सहस्त्रदल कमल फुल्लां. हें हांवें मुळा पासून रोवन काडलां आनी म्हाका दिसता आमच्या गोंयान हें पयलेंच फूल जावन आसा. ताची सोबीतकाय तुमच्या सगळ्यां मेरेन पावची म्हणून हांव तुमकां ताचें दर्शन घडोवन हाडटा. दुर्मीळ प्रकाराचें 1000 पाकळ्यांचें कमळ कुमारजुंव्यां रेशा राजेंद्र चोडणकर हांच्या पोरसांत फुल्लां. हें कमळ पुरायपणान फुलपाक सुमार 19 दीस लागल्यात. अशा प्रकाराचें कमळ ह्यान पयलीं केरळांत फुलिल्ल्याचो दावो आसा. चीनांत Shanghai institute of biological science संस्थेंतल्या एका प्राध्यापकान 2009 वर्सा ह्या दुर्मीळ कमळाचो शोध लायिल्लो. गोंयांत पयल्याच फावट अशा प्रकाराचें 1000 पाकळ्यांचें कमळ मेळपाची ही शक्यताय आसा. रेशा हिका फुलांचीं झाडां लावपाची आवड आसा. त्याच आवडींतल्यान निर्माण जाल्लें हें एक अप्रूप. आर डी एक्सको खातीर कुमारजुंवेंच्यान विदिता प्रभू.